ह्या वाड्यांतलो आयज आमी कॉपेलाची 25 वर्सां सेलिब्रेट करता। आमकां एक व्हड खुशालकाय आमची कॉपेल बांदल्याक आयज 25 वर्सां जातात। तशेंच हे सेलिब्रेट आमी फेस्त करता आख्खो मोर्चेचो गांव। तशेंच आमचे हिंदू भाव एक कम्युनिटी मेळून आमकां जायतो हेल्प करतात आनी आमच्या बरोबर हे आपलो मिसाळो वांटो घेता। हे फेस्त आमी आख्ख्या लोकांचे म्हणून मांडार चप्पल फेस्त सांतकुर्साचे मनयतात। म्हाजें नांव जुजे फ्रांसीस फेर्नांडीस बाबलो। हांव फेस्ताच्या निमतान 2 शब्द उलोवंक सोदतां। ते म्हटल्यार हे मांडार खुर्सार दोनूय धर्माचे लोक येतात फेस्ताक आनी दोनूय धर्माच्या लोकांक भावार्थान मेळलेले मागलेल्यांक मेळटा आनी ते आपूण मेळटा म्हणून ताच्या फेस्ताक हजारांनी लोक जाता। आनी दुसरें म्हटल्यार ह्या खुर्साचे दोशील्या धर्माचे देवस्थाना हिंदुवाचे आनी क्रिश्चनाचे आनी ताचे लोक पांया पडपाक येतात। फेस्त आमचे दोनूय धर्मांक एकठांय करपी अशें आमचे फेस्त मुर्शवाडो। आयज आमी चड खुशाल जाता। हे आमच्या कॉपेलाची 25 वर्सां आमी रिन्यूएट केले जातात आनी आमकां खूब खुशालकाय आमकां हे भाग फावो केले देवान। आमी 25 वर्सां आनी हांव प्रेसिडेंट जाल्यारूय आयज 25 वर्सां जाता ह्या कॉपेलाचो। खूब खुशालकाय रिपोर्ट सामकी। तशेंच हांव सगळ्या आमच्या पाद्रीक दिनवासता कित्याक ते येवन तांच्यांनी आमच्या गांवच्या पुतांनी भितर दीस आमचे सेलिब्रेट केले आनी आमच्या गांवच्या सगळ्या वाड्यान सगळ्या सहकार दिलो आमकां। तशेंच आमचे हिंदू शेटगांवकर भाव आहात ते सगळ्याक मिसळ जाले। खरेंच एक व्हड खुशालकायेची खबर आनी जायतो लोक येता आमचो गांवचो गांवा भायलो इवन सगळे आख्खे गोंयभर म्हटल्यारूय जाता। त्याक जायते मिलाग्री ह्या खुर्सान केल्ले आहात। कोणाक भुरग्यां ना भुरग्यां फावो केला, कोणाचे काजाराचे जायना ताका काजार सोयरीक जावन काजार फावो केला। सो जायते म्हणजे सांगोंक अश्यो जायना खूब आहात आनी उगडास पासून आमच्या जिवितान पासून जायत्योच मिलाग्री वाडटात। तश्योच हांव एक म्हाजें नांव इलारीन फेर्नांडीस। आमी ह्या वाड्याचे फेस्त सेलिब्रेट करता आनी आयज आमी 25 वर्साची केक कटींग केल्या। आमचो प्रेसिडेंट आनी सगळे मेळून आमचे फादर आनी सगळे आमची कम्युनिटी एकठांय जावन सगळे आमी बरे भाशेन हे फेस्ताची मांडावळ केल्या आनी जायतो लोक येता खंयचो भिस्मिता मिलाग्री करता आनी जायते फावटी आमकां ह्या खुर्साची मिराकल जाता। आमचे स्पेशल बँड ह्या वाड्याकारांनी ह्या भुरग्यांनी मांडार बॉयजांनी बँड वाजोवन सगळें बरें करून दाखयलां म्हूण हांव सगल्यांक दिनवासता काळजांतल्यान देव बरें करूं। हिमचंद्र परब आमकां लायट आनी पेंडलचे सूख फावो करूं। आमी दिनवासता आमच्या भावाक फेर्मीन आनी भयण एम्बलीन हांकां नव्यानाच्या दिसांनी आमकां वायलीन वाजोवन आदार दिल्ले पासून आमचे दिनवास सर्गेस सगळ्यांक गुड एकदम गुड एक फावो केलो देवाक आर्गां देवाक दिनवास। एक दिनवासनेचें उतर सगळ्या म्हज्या यादनीक भावांक पयले सुवातेर विसरोंक जायना। आमच्या वाड्याचे हांगासर जे यादनीक भाव आसा आयज हितून मीस केला हांगासर। तिकडले बॉन्ड जर बघितले ती काही मारली